कोण एकटो नितीन न्हू रे? इतल्या कडेन आंबा न्यूज म्हाजो. सांग म्हाका. तूं घेतल घे. तूं घे. सांग कितें जालें एक्झॅक्टली? अरे ते येयल्ले बसले पयले 5 जाण आसले ते 5 जाण टोटल. हांव गोट्यान आसलो. मागीर ते बुडलो म्हणून येयलो. एकल्याक सारवार केलो हांवें. एकल्या आनी त्या भुरग्यान तेच्या पार्टनरान. हेणें मागीर उडी मारली ताका वाचोवपाक. तो भुंयाक सांपडलो. तरी हांवें ट्राय केली ताका काडपाक. वयर काडून दवरलो तेणें. हांवें वयर काडून दवरलो ताका. मागीर हांवें पंचिंग केलें. ताका उपाय ना. तो कितें आसता ते सगळे सोरो भिता सोरो बेबदे सगळे आहा हांगा. पोरूय बुडलेलो थिंगा. हांवें काडलेलो. तेच्या पयल्या वर्सा चेडूं बुडलेलें. हांवेंच काडलेलो. हांगा गोट्याकान धांवता हांव मागीर. उबो मागीर हांगा येता. कोण आयकना हांगा कोणाचें. मागीर ते आमकां दाये करता. आपूण येदो मनीस तेदो मनीस. तूं कितें सांगलें काय म्हणटा ते. कितले जाण आसले म्हटले तुमी? 5 जाण आसले. 2 जाण नाच जाले. 3 जाण हेले पुलिसांनी आतां. आनी कोण तो बुडला पळय आतां हे जाला डेथ जाला पळय तो कोण? तो न्हू आमी वखन ताका ते ग्रुप आसलो 5 जाण आसले ते. पूण ते हांगा लोकलचे हांगाले काय आनी खंयसरले? ते भायले. हांगाले येता आनी मागीर ते दारा करता आमकांच. सांताक्रुजाचे म्हणजे दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसी हांगाले न्हू लोकल न्हू ते? हांगा लोकल कोण न्हायना भुरगे. आमी जाणान भूड काडना ती न्हायना आमी. गांवचे भुरगे कोण न्हायना हांगा बियोंड. ते एक भुंयार आहा. तितून एक भुंयार आहा भुंयार. ओके. तितून गेल्यार 12-13 आमी जाणा कशें काडपाक कळना तो. 2 जाण बुडटाले ते. हेणें सेकंड बुडी मारली ताका वाचोवपाक. ताका सांगता आमी तूं उडी मारनाका आमी काडटा म्हण ताका. आनी ते मातशें आहले. ओके कळ्ळें न्हू. तितलेच भानगडी त्यो. कितल्यांक सुमार जाला हें सर? 11 सुमार. 11 सारदा. ओके. मागीर तुमी कळयल्या पुलिसांक? पुलिसांक तेंच्या म्हाका काय मारसलो. हांवें मोबायल गोट्यान आहलो म्हाजो गोटो हांगा. नांव कितें तुमचें? म्हाजें नांव सलाउद्दीन. कोण एकटो नितीन न्हू रे? इतल्या कडेन आंबा न्यूज म्हाजो. सांग म्हाका. तूं घेतल घे. तूं घे. सांग कितें जालें एक्झॅक्टली? अरे ते येयल्ले बसले पयले 5 जाण आसले ते 5 जाण टोटल. हांव गोट्यान आसलो. मागीर ते बुडलो म्हणून येयलो. एकल्याक सारवार केलो हांवें. एकल्या आनी त्या भुरग्यान तेच्या पार्टनरान. हेणें मागीर उडी मारली ताका वाचोवपाक. तो भुंयाक सांपडलो. तरी हांवें ट्राय केली ताका काडपाक. वयर काडून दवरलो तेणें. हांवें वयर काडून दवरलो ताका. मागीर हांवें पंचिंग केलें. ताका उपाय ना. तो कितें आसता ते सगळे सोरो भिता सोरो बेबदे सगळे आहा हांगा. पोरूय बुडलेलो थिंगा. हांवें काडलेलो. तेच्या पयल्या वर्सा चेडूं बुडलेलें. हांवेंच काडलेलो. हांगा गोट्याकान धांवता हांव मागीर. उबो मागीर हांगा येता. कोण आयकना हांगा कोणाचें. मागीर ते आमकां दाये करता. आपूण येदो मनीस तेदो मनीस. तूं कितें सांगलें काय म्हणटा ते. कितले जाण आसले म्हटले तुमी? 5 जाण आसले. 2 जाण नाच जाले. 3 जाण हेले पुलिसांनी आतां. आनी कोण तो बुडला पळय आतां हे जाला डेथ जाला पळय तो कोण? तो न्हू आमी वखन ताका ते ग्रुप आसलो 5 जाण आसले ते. पूण ते हांगा लोकलचे हांगाले काय आनी खंयसरले? ते भायले. हांगाले येता आनी मागीर ते दारा करता आमकांच. सांताक्रुजाचे म्हणजे दुसरे कॉन्स्टिट्युएंसी हांगाले न्हू लोकल न्हू ते? हांगा लोकल कोण न्हायना भुरगे. आमी जाणान भूड काडना ती न्हायना आमी. गांवचे भुरगे कोण न्हायना हांगा बियोंड. ते एक भुंयार आहा. तितून एक भुंयार आहा भुंयार. ओके. तितून गेल्यार 12-13 आमी जाणा कशें काडपाक कळना तो. 2 जाण बुडटाले ते. हेणें सेकंड बुडी मारली ताका वाचोवपाक. ताका सांगता आमी तूं उडी मारनाका आमी काडटा म्हण ताका. आनी ते मातशें आहले. ओके. कळ्ळें न्हू. तितलेच भानगडी त्यो. कितल्यांक सुमार जाला हें सर? 11 सारदा. ओके. मागीर तुमी कळयल्या पुलिसांक? पुलिसांक तेंच्या म्हाका काय मारसलो. हांवें मोबायल गोट्यान आहलो म्हाजो गोटो हांगा. नांव कितें तुमचें? म्हाजें नांव सलाउद्दीन.
है